नमस्कार, माझे नाव शिल्पाचारी. फ्रेंड्स, आजकाल हेल्थाचे इश्यूज खूप वाढलेले आसा. असे म्हणतात न्हू, हेल्थ इज वेल्थ. जर आमच्याकडे हेल्थ आसा जाल्यार आमी खूब पयशे कमोवंक शकता. फ्रेंड्स, माझ्या हेल्थान सुद्धा असेच इश्यूज जाले. जेन्ना म्हाका चलो जालो पळय तेन्ना म्हाका डायबिटीज आयली, म्हजी वेट इतली वाडली, थायरॉयड आयले. हांवें एका वर्साक लागून खूब स्ट्रगल केले की हेल्थ सारकें करपाक लागून. सगळ्यांक खबर आसा जे हेल्थान इश्यूज जाता पळय ताका खबर आसता कितें पेन जाता पळय तें. पण म्हजी वेट कमीच जायनासली. फक्त 3 किलो किंवा 4 किलो वर्सां भितर कमी जाली. आनी हांव थँक्स म्हणटा प्रॉपर सायंटिफीक नॉलेजीक, न्यूट्रिशन डायट जे हांवें घेतले आनी म्हाज्या भितर हांवें हेल्थ इश्यूज सारको केलो फक्त 3 म्हयन्या भितर. मागीर हांवें डिग्री घेतली एज अ इंटरनॅशनल सर्टिफायड न्यूट्रिशनिस्ट म्हणून. आनी आयज हांवें विजन घेतलेलें आसा की हांव कमीत कमी 100 लोकांची डायबिटीज कमी करतले किंवा मुळांसून काडून उडयतले. आनी जेंचे फॅट आसा पळय ते कमी करतले. आनी कोणाक वेट जर गेन करपाक जाय जाल्यार ती बी करतली. हे 3 गोश्टीचेर हांवें स्पेशलायझेशन केल्लें आसा. आनी ह्या वर्साचें हांवें टार्गेट दवरलेलें आसा 2026 की कमीत कमी 100 लोकांक हांव हेल्थी लायफस्टायल दितले. तितूंतल्यान ऑलरेडी हांवें 15 लोकांक दिल्ले आसा. सो खूब बरें दिसता फ्रेंड्स जेन्ना ती कॉल करता आनी सांगता की आयज म्हाका बरी झेम पडली, आतां म्हाजें वेट इल्लें इल्लें कमी जाता, म्हाजी वेट वाडटा, म्हाजी डायबिटीज खूब कमी जाल्या. खूब बरें दिसता. सो म्हाज्या ह्या विजनान, म्हाज्या ह्या मिशनान तुमी बी सहभागी जायात. आनी तुमकां बी हेल्थ इश्यूज आसा जाल्यार तुमी बी सातेरी न्यूट्रिशन डायट कॉन्टॅक्ट करा.